आम्ही आयज परत एकदा येयल्ले आसा खेळ 3 प्रश्नाचो घेऊन दिप्यार सेकंडरी स्कुलान ज्या जाग्यार भंडारी समाज यांच्यानी आयज चॅस चॅम्पियनशीप आयोजित केल्ली आसा आणि खास करून जे आमचे पात्रांव म्हणटात आमी गोंयचे आमचे एक्स सीएम रवी नाईक यांच्या यादीन आयज ही सर्त हांगा खेळयतात. तर चला आम्ही विचारूया खेळ 3 प्रश्नांचो. माय फर्स्ट क्वेश्चन इज हू इज द फर्स्ट वर्ल्ड चॅम्पियन इन चेस? विश्वनाथन आनंद. विश्वनाथन आनंद. विलियम स्टाइन्स. कास्पारोव. गॅरी कास्पारोव. आनंद. इंडिया. पॉल मर्फी. दुसरो प्रश्न विचारता. 18th वर्ल्ड चॅम्पियनशीप चेसान कोणी जिंकलेली? मुकेश. विश्वनाथ आनंद. कार्लसन. तिसरो प्रश्न विचारता तुमका. 5 टाइम्स जो वर्ल्ड चॅम्पियन जाल्लो त्याचे नाव कितें? विश्वनाथ आनंद. विश्वनाथन आनंद. तर तिसरो जवाब तुमचो बरोबर आसा. नमस्कार. तर आयज आमी गेल्ले आमचो खेळ घेवन खेळ 3 प्रश्नांचो दिप्यार सेकंडरी स्कूल जे मुरगांव डेडलायन स्टेडाचेर आसा. ह्या स्कुलान आयज एक सर्त आशिल्ली जी एक्स आमचे चीफ मिनिस्टर रवी बाब नाईक यांच्या यादीन दवरिल्ली आणि ही चेस सर्त खेळपा खातीर आयज गोंयांतल्या विंगड वाठारांतल्यान जायतीं भुरगीं आयिल्लीं आनी ह्या वेळार आमी तेजे पेरंट्सांक आनी भुरग्यांक हे प्रश्न विचारले. आनी मजेची खबर म्हटल्यार जेन्ना आमी तांकां प्रश्न विचारताले जायते पेरंट्सांक हेचे जवाब दिनासल्यो. इवन स्टुडंट सुद्दां खंय तरी चडशे सगळ्यां कडेन आसले की एकूच जवाब जो आमी तिसरो प्रश्न विचारताले हेजे सगळे जाणां आन्सरां बरी दिताले. तर हांव सांगूंक सोदतां आमचे 3 प्रश्न कितें आसले. आमचो पयलो प्रश्न आसलो की चेस चॅम्पियनशिपान वर्ल्ड चेस चॅम्पियनशिपान पयलो विनर कोण आशिल्लो? तर वर्ल्ड चॅम्पियनशीप पयलो विनर जो आसलो तेचें नांव आसा विलियम स्टॅन्स. तशेंच दुसरो आमचो प्रश्न आसलो की वर्ल्ड चॅम्पियन 18 जो रावंड जाल्लो तेन्ना तेजो विजेता कोण जाल्लो आनी तेजे आन्सर आशिल्ले डी गुकेश. तशेंच आमी तिसरो प्रश्न केल्लो की 5 टाइम्स वर्ल्ड चॅम्पियनशीप कोणी जिंकलेली चेस भितर? तर तेजें नांव आसलें विश्वनाथन आनंद. तर तुमकां खबर आसा चेस जी गेम आसा ही 6th सेंच्युरींतल्यान सुरू जाल्ली आनी ही गेम तेका ते सुरवातीक 6th सेंच्युरी जेन्ना म्हणटाले तेन्ना ताका म्हणटाले शतरंग. आनी शतरंग फुडें वचून जेन्ना मुघलांचे जेन्ना राज्य आयल्या हिंदुस्थानाचेर त्या वेळार हेजें नांव जालें शतरंज. आनी शतरंज जी गेम आसा ही फुडें वचून जशी फुडें वर्सां वचपाक लागली तेन्ना ही इतली फामाद जाली आनी खास करून 19th सेंच्युरी कडेन जेन्ना आमी पावली तेन्ना चडांत चड लोक ही गेम खेळपाक लागलो आनी चेस म्हणूनच एका सगळ्यांक वळखुपाक लागली. तर आतांच लास्ट इयर म्हणल्यार 2024 49th रावंड म्हणल्यार वर्ल्ड चॅम्पियनशीप 49th सुद्दां जाल्ली आसा. अशे खुबशे चॅम्पियनशीप जाता आनी तेन्ना आमी पळयतात कितलेशे वेगवेगळे चॅम्पियन आमकां मेळटात. आनी जेन्ना 2024 जेन्ना चॅम्पियनशीप जाल्ली तेन्नाय बीन डी गुकेश हांगा विजेता आशिल्लो. तर अशा तरेची चेस चॅम्पियनशीप जायते भुरगे आयज काल खेळटात आनी ही गेम जेन्ना भुरगीं खेळटात अशें म्हणटात की तेंचो जो विचार करपाची श्रेणी आसा ही खूब पावरफूल जाता. अशेंच हे सगळे विचार करून रवी बाब नाईक जे आमचे एक्स सीएम आसात यांच्या यादीन म्हणून तर ही चॅम्पियनशीप आयज गोमंतक भंडारी समाजांनी आनी आयज हांगा वांटेकरी जायती भुरगीं आयिल्ली आनी तेंचे पेरंट्स पळोवन मोर दॅन 1000 लोक आयज ते जमा जाल्ले. आनी अशे तरेचे गेम्स जायते जाग्यार जाता तेन्ना चडांत चड लोकांनी आनी भुरग्यांनी ह्यो गेम खेळपाक जाय जेणे करून विचारश्रेणी खूब बरी जाता. थँक्यू.